होलसेल मार्केट आमी आतां 3 दीस जाले बंद दवरल्या, आयज 14 दीस. थिंगा 5 केसीस मेळ्ळ्याय, 3 जाण फीश काटर्स आनी 2 जाण हे फीश हाड हाडाय ते गाडये वयले मनीस. आनी हे आम कोण ना म्हणे आम कलेक्टरान लॅटर केली, थिंग अमके मेळ्ळ्याय म्हणटे नांवांय दिली म्हाका, अमके अमके मनशां म्हाका थिंगा पॉझिटीव मेळ्ळे म्हूण. आनी नांव आनी नंबर दिला दितरी हांवें तांकां तें कॉन्टेक्ट केले आनी कन्फर्म केलें तें खंय तें. पयलीं खबर जाली कलेक्टरान आमकां सांगलेलें रिटेल मार्केटान फीश काटर्सां पॉझिटीव मेळ म्हूण. आनी मागीर फीश होलसेल आमी रिटेल तें बंद करून गेले तेन्ना ती फीश वेंडर्स येयली आनी ती म्हणूंक लागली हे नांवां हिंग कोण नाय. मागीर आमी फायंड आवट केलें तें होलसेलां आहाय दाखोवपाक आनी तें नंबर घेवन हांवें फोन केलो तेंकां आनी ते फोन केलो तरी तेणी सांगिल्लें आमी होलसेलां नुस्तें कातताले म्हणून. आनी हाका लागून आमी 4 दीस बंद दवरलें कित्याक हे वायरसांनी स्प्रेड जायना जावपाक. आनी आतां फाल्यां ओपन करपाक गेलां आमी तेका. हाका लागून हांव तें पयलें सावन ओपन करून आसलो, सगळ्यांक खबर आसा. हांवें पयलें देखून कलेक्टरां सांगलें, कोर्टान देखून सांगलेलें हें तर मार्केट ओपन केलें हिंग केसीस चड जावपाक चड पॉसिबिलिटी आसा म्हणून. कित्याक तिंगा सोशल डिस्टन्सींग म्हणटा तें सांबाळपाक जायना. आमगेले SGPDN तिंगा 10 जाण मनीस गायलो हाय, तेजे भायर आनी ते आमी कॉन्ट्रेक्टराय 4-5 जाण आहाय, तेजे भायर पुलीस आहाय 10 जाण. पूण इतले आसतना देखून तिंगा लोक आयकना कितें कर, लोक म्हणटा आयकना लायनी राव आनी कितें कर म्हळ्यार. आमगे कितें करपा आसा तें आमी कोताय, भितर सरपा वा तेंकां सॅनिटायज हें दिताय, सॅनिटायजर दिताय, मागीर मास्क घाल म्हूण सांगताय. आनी हे सगळें आमी सांगपा आसा तें सांगता. एनावंसमेंट कर म्हूण कलेक्टरान सांगलां, मायक सावंड बसय आनी एनावंसमेंट कर म्हूण. एनावंसमेंट केलो, पुलीस गेले म्हळ्यार लोक आयकना. आतां हांव कितें करपाचें म्हाकाय खबर ना. सॅनिटायज करून तिंगा फायब्रिकेट हाडून कोतवलें म्हण जाल्यार हेल्था डॉक्टर म्हणटा तें सारकें ना म्हणून. कित्याक वायरस सकाळ जमनीचेर बसलो आसा जें सॅनिटायज केलें जाल्यार पांच वारें आयात म्हणटा, तेंय करप सारकें ना म्हणटा. पूण जायचां म्हाका फोन कोताय, लोकूय फोन कोता, प्रेसूय फोन कोताय तें सॅनिटायज कितें कोत्ता म्हूण. हांव आयज चोयता, आयज म्हाका थंय फायब्रिकेट मेळ्ळी, आयज कोतवलां. आनी हांव नोडा प्रिकॉशन कितें घेवपा खातीर म्हाका सगळ्यांक सांगपाचें. प्रिकॉशन म्हणटा तें जाण एकल्यान घेवपा जाय, जाण एकल्याक हेल्था केअर जाण एकल्यान घेवपा जाय. पब्लिकाक आयकना, पुलीस हें थिंग दाणी देखून मारले जाल्यार लोक आयकना. हांव मागोता सगळ्यांक कडेन सगळ्यांनी तिंगा तेणी मास्क घाचें, जाता जाल्यार ग्लावज घाचे. आनी मेन म्हणटा आमी आतां थिंग येयली म्हणटगीर आमकां कांय कोणा कितें जालां, कोणाक कोण पॉझिटीव आसा कोण नॅगेटीव आसा तें कांय कोणा जाण एकल्या की तरी आमी तर रिस्पॉन्सिबिलिटी घेयली जाल्यार आमी डेली इनहेलिंग करपाचें चड गरज. आनी गागलिंग हें म्हणटा तें हें करून आमी आमगे सॅल्फ आमी सेफ रावता जाल्यार आमी हें करपाक गरज आसा. सर पूण फाल्यां फीश काटर एलावड आसतलें ना? फीश काटर्स आमी हाल्यां भितर घेवपा नाय. आय थिंक फीश काटरां त्या जमनीचे पोसताय म्हूण तिंगा तेंका सद्या कडापाक स्टँड केलां. म्हळ्यार आमी थोडे दीस फीश काटर्सां तिंगा एक कितू दीस तें चयता. हांव कलेक्टरा कडेन उलयतलो कितू दीस तेंकां बंद दवरपाचें. फीश काटर हांव तिंगा हाल सो एलाव करपा ना. तशें तें टॅस्टींग कितें लोक म्हणटा ते ट्रान्सपरंट ना अशें म्हणून तेंकां टॅस्टींग करपाचो. आतां आमी तेंकां टॅम्पररी आमगेले थिंग ऑफीस आसा तें दिल्लें आनी तें सारकें पॅक आसा. तेका लागून तें म्हणूंक लागलें आमकां गेटीको बांदून दी म्हूण. आतां आमी तेंकां गेटीको आमगे काम चालू आसा.